प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मगाचा भाव बिंदु एक फिरगो चेन ताम आसलो इस्टरा दिसाक फादर मका म्हणोक लागलो ब्रादर आमी कोपेलांत मीस करूंक या आतां कोपेलांत वेतोले जाल्यार मोटरसायकलीन रस्त्यान वेतोले जाल्यार आमकां 20 किलोमिटरांची वाट आसली पूण थंयसर रेल्वे ब्रिज आसलो आनी त्या रेल्वे ब्रिजा वयल्यान चलोन गेल्यार फक्त 1.5 किलोमिटर लागतालें आनी ह्याच खातीर फादर म्हणूंक लागलो आमी चलोनूच रेल्वे ब्रिजा वयल्यान वचुया आनी जेन्ना आमी चलताले रेल्वे ब्रिजा वयल्यान दुसरे वाटेच्यान ट्रेन येताली आनी ती ट्रेन पयस आसा अशी धरून फादरान रेल्वे ट्रॅक क्रॉस केलो पूण फादर चुकलो ती ट्रेन ताका लागपाची आनी तेन्ना फादराक हांवें विचारलें फादर कितें रे ती ट्रेन तुका लागतली आसली मरे आनी तो म्हाका म्हणूंक लागलो आयज तर ही ट्रेन लागून तरी म्हजें जिवीत सोंपलें जाल्यार काय बरो आयज हांव जेजू बाराबर जेवणाक आसपाचो मोगाच्या बाबा भिणीनो खरेंच आमची नदर आमी सुर्गीच्या राजाचेर दवरूंक जाय आनी हेंच आमकां भाग्यून पावलो कोलोशन्स 3:1 आमकां हांगासर म्हणटा क्रिस्ता बाराबर देवान तुमकां पुनर्जिवन केल्यात म्हणटोच सुर्गीच्या वस्तूचेर जावं दी तुमचे अंतरेक तुंय स्वर्गार क्रिस्त देवाच्या उजव्या हाताक बसलेलो आसा होय मोगाच्या बाबा भिणीनो आमचे अंतरेक जावं दी सुर्गीचे आमची नदर जावं दी सुर्गीच्या राजाचेर आनी जी कोण मोगाच्या बाबा भिणीनो आपली नदर सुर्गीच्या राजाचेर लावन आसतात तांकां ह्या संवसारांत मरणाची भिरांत दिसना आनी हेंच आमी आयच्या पयल्या वाचपांत भाग्यवंत इस्तेवा सवे आमी पळयलां भाग्यवंत इस्तेवाचेर मरण येवपाचें आसा ताका फातरांनी मारपाचो आसा आनी असले परिस्थितींत तो स्वर्ग पळयता तो स्वर्गाचेर आपली नदर दवरता आनीक जेजू देवाच्या उजव्याक आसलेलो तो ताका दिश्टी पडटा म्हणटकच मरणाचे घडयेर पासून भाग्यवंत इस्तेव आपल्या मरणाचेर नदर मारिना आपल्या कश्टांचेर मरण मारिना आपल्या कितले फातर मारतात ताचेर नदर मारिना जेजूचेर नदर मारता सुर्गीच्या राजाचेर नदर मारता मोगाच्या बाबा भिणीनो हें जावं दी आमचें जोण एकल्याचें जिवीत आमी सुर्गीच्या राजाचेरूच नदर मारून जियोंक जाय तर ह्या वेळार मोगाच्या बाबा भिणीन एक ल्हानशें मागणें हांव तुमचे पासत करतां तर आमी दोळे धांपुया मोगाळा जेसू आयज जांकां करोना व्हायरसाक लागून वो कसले पिडेक लागून कसल्या कारणाक लागून मरण येवचें आसा तांकां भाग्यवंत इस्तेवाचें काळजीदार पंडी ह्या मरणाच्या वेळार आनी ताणें आपली नदर आपल्या मरणाचेर न्हय पूण भाग्यवंत इस्तेवा भाशेन स्वर्गाच्या राजाचेर धरूंक तांकां शिकय आनी मरण तांच्या जिविताचो शेवट न्हय पूण मरण नव्या जिविताची सुरवात म्हणून तांकां तूं दाखय आनी ताणें आपलो खोल भावार्थ तुजेर दवरूंक आनी जेसू तांकां तुजे काकलुतीन तूं भोगसणें दी आनी तांकां जेन्ना तांचें जिवीत तूं सुर्गीच्या राज्यांत व्हरतलो तांकां हें सुर्गीचें राज तूं दी म्हूण तुजे लागीं मागता तशेंच जेसू आमी जी संवसारांत आसतलीं आमकांय जेजू भाग्यवंत इस्तेवा भाशेन आमचें जिवीत जियोंक आदार दी आमी आमच्या मरणाक भियेना जावंक आमकां भाग्यवंत इस्तेवाचें काळजीदारपण दी आनी आमी जियेता आसतना संवसारांत न्हय संवसारी वस्तूचेर पूण सुर्गीच्या वस्तूचेर आमची नदर मारून आमी जियोंक आमकां तुजी कृपा दी कित्याक आमकां भाग्यवंत पावलो म्हणटा 2 Corinthians 4:18 म्हणटोच दोळ्यांक दिश्टी पडटा तसल्या वस्तूचेर आमी आमचें ध्यान मोल लायना पूण दिश्टी पडना तसल्या वस्तूचेर दिश्टी पडटात त्यो वस्तू थोडोच वेळ उरतात पूण दिश्टी पडना त्यो सासनाक तोखतात तर मोगाच्या जेजू आमी आमचे जिवीत जियेता आसतना सुर्गीच्या राजाचेर नदर मारून जियोंक आदार दी आनी भाग्यवंत इस्तेवा भाशेन आमचें जिवीत कर कित्याक तूंच म्हणटा Matthew 10:39 आपलो जीव सांबाळूंक सोदता ती आपलो जीव होगडायतली आनी म्हजे पासत आपलो जीव होगडायतात तांकां आपलो जीव मेळटलो तर मोगाच्या जेजू आमचें जिवीत तुजे पासत जियोंक आनी जो कोण आपलें जिवीत तुजे पासत जियेता ताका सुर्गीचें राज येतावें आनी आमचेर जेन्ना मरण येतोलें जेजू वा आमच्या मरणाच्यो घडयो आमचेर येतोल्यो तेन्ना भाग्यवंत इस्तेवा भाशेन आमकांय काळजीदार कर
आमच्या मरणाचेरनूय पूण तुज्या स्वर्गीच्या राज्याचेर नदर मारूंक आमकां तुजे कृपेन आनी बळान भर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया.